सो प्रत्येक फावट मारगांव इल्लीगल गाडाचे बस स्टँडाचेर आनी इन एंड अराउंड ते हायलायट जावपाक लागला. तुमकां कशें पळयता तुमी ताजेर? हो एक्चुली 2 दीस आदी एक ड्रायव्ह जाल्लो की फुटपाथाचे जे शॉपेज आसात तांकां काडपाक जाय आनी हो हे कोण करता, हो इश्यू रेज कोण करता, BJPच रेज करता, BJPच्याच कावन्सिला कडेन. सो BJPचे जे वर्कर आसा, जे ऑफिस बेरर्स आसा, मडगांव मंडलाचे जे ऑफिस बेरर्स आसा तेच काडटा आनी मोर्चा घेवन वयता मडगांव म्युनिसिपालिटी चेअरपर्सनाचे, जो BJPचाच आसा. सो मोर्चा कित्याक लागून जाय पडलो हें आमकां कळना. पूण आमकां एक दिसून येता जे फ्लावर वेंडर्स आशिल्ले, जे आमचे नीज गोंयकार फ्लावर वेंडर्स आशिल्ले ते खंयचे जावं, ते मडगांवचे जावं आनी खंयचे जावं, पूण एक्चुअल जे कांयच प्रॉब्लम करनासतना जे आपले बिजनस करतात तांकां खंय तरी डिस्प्लेस करपा खातीर हो एक प्रयत्न आशिल्लो. आतां ते म्हणटात हें सडेकर लायनांतल्यान ड्रायव्ह केलें तेणी काडलें म्हणटा. आमी पळोवपा जाय कितले दीस सुमार हें ओपन उरतलें. मेन रोडाचेर फुटपाथ अजून ऑक्युपाय जाल्ले आसात. आपले जी शॉप आसा ताणें आपले आखे जे हे आसा आयटम्स आसा ते फुटपाथार हाडल्या. सो थंय पावल ना अजून पासून म्युनिसिपालिटी. सो हें दाखोवन दिता हें खंय तरी एक हें डायरेक्शन दिवपाक सोदता, तांचेर एक्शन घेवपाक. पूण हें योग्य ना. आनी दुसरें म्हणलें जाल्यार जेन्ना तुमी सांगतात की आमी मडगांव क्लीन करपा जाय, मांबा जो रेल्वे क्रॉसींग आसा थंय फाटीं 2 वर्सां आदीं PWD डिपार्टमेंटान थंय गाड्यो आसा, इलिगल गाड्यो आसा समजला, तांकां एविक्शन करपाक नोटीस धाडिल्ली समजला. पूण आज पासून एक सुद्दां गाडी थंयसान आलो ना. आज आमचो मडगांवचो आमदार PWD मंत्री आसा. आमी पळयतात की हें जे PWDनूच नोटीस धाडिल्ली एविक्शनाचेर, ताचेर कितें एक्शन घेता हें पळोवपा जाय. कित्याक थंय इतली कंजेशन जाता, थंय स्कूल आसा, कॉलेजीस आसा, रेल्वे क्रॉसींग आसा, टोटल किओस जाता, टोटल मेस जाता. पूण तें ताका दिसची पडना. हें तो आपल्याच मंडला मुखार घालून कितें तरी दाखोवपाक सोदता की आपण एनक्रोचमेंटाचे एगेन्स्ट म्हणून. एनक्रोचमेंटाचे एगेन्स्ट जाल्यार हांगा पयला हात घाल आनी हें पयलें काड. कित्याक थिंगा सामकें एक म्हणल्यार तुका फ्लायओवर घालूं जावना थंय समजा. आनी इतलें जे ट्रॅफीक कंजेशन आसा तेजेरूय मातशें इल्लें हें सोल्युशन हाडपाक ही इम्पॉर्टंट काडपाचें. सो हें केन्ना काडटलें तें आमी पळोवपा रावलें. तर खुबशे फावट हायलायट जाता, फाटल्या वर्सांनी हायलायट जाल्ले, केन्ना केन्ना इन्स्पेक्शन जाता पूण एक्शन केन्ना दिश्टी पडना. एक्शन कित्याक जायना? एक्शन जायना म्हणल्यार आतां इवन पळय आतां काल आमचे जो ड्रायव्ह पयलो आसा हें कितें ड्रायव्ह करप कारण कितें? हें ड्रायव्ह करप म्हळ्यार तांकां एक हें धाडप, मेसेज धाडप, तुमी सगळे एकठांय जावा आनी मडगांवच्या बाबाक मेळा समजला. तो आमचे प्रॉब्लम सॉल्व करता. हें तांकां एक इन्विटेशन ऑर एक धमकी समज आनी मागीर तोच सॉल्व करता, तोच प्रॉब्लम क्रिएट करता आनी तोच मागीर आपण सोल्युशन हाडटा. आतां तांकां रावन दी हें वस्ती कारस्थान मडगांव जाल्लें आहा आनी त्या कारणाक लागून हे सगळे मडगांवचे आख्खी मॅच जावन गेले आहा गेले 30 वर्सां. एंड गोल केन्ना तरी तांकां सोल्युशन मेळटलो ह्या प्रॉब्लमाक. सो आमी कितें म्हणटा आतां एक वेंडींग कमिटी म्हणून एक आसा, एक्ट आसा, प्रोवायडींग लायवलीहूड फॉर वेंडर्स म्हणून एक एक्ट आसा. गोंयच्या सरकार सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्कीम ती आनी गोंय सरकारान एडॉप्टूय केल्ली आसा. ती आज पासून जायना, ती आज पासून इम्प्लिमेंट जायना मडगांव. वयल्यान वेंडींग झोन जे डिक्लेअर केल्ले आहा तातूंत हो इलिगल गाडी काडटा आनी तांकां अलॉटमेंट दिता इलिगल गाड्या समजा. हें कशें चलतलें? जेन्ना एक हे एक्टा प्रमाणे डिक्लेअर केल्लें आसा की प्रत्येक म्युनिसिपल एरियाक हो हितून एक वेंडींग झोन डिक्लेअर करचो आनी वेंडींग झोन डिक्लेअरूय जालें, वेंडींग झोनाचें स्ट्रक्चरूय जालें आनी तितून काडला आनी हो इलिगल गाड्यार दिता आपल्या जाय हँडपीक समजा. हें वयतालें बंद जावपाक जाय तेन्नाच हें मडगांव क्लीन जातलें. आनी त्या खातीर आमी मागता की मडगांवकारान हाजेर विचार करपाक जाय. कशे भाशेन आमचो आमदार 30 वर्सां जो रुलींग आसा, 30 वर्सां जो मडगांवचें राज्य चलयता, कशे भाशेन ताणें मडगांवचें नितळसाण केल्लें आसा, सगळी वाट लायल्ली आसा आनी मडगांव इतली मॅच जाल्ली आसा.